हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळे? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतील. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचे ज्याचे नाव असा गोवनलाल ब्लॉग्स. तर परत एक न्यू एक्सायटिंग व्हिडिओ आणि आज असा नागपंचम आणि सगळ्यांक नागपंचमीची खूप खूप शुभेच्छा. तर आता ओमकार वयता, हांव न्हेसून रेडी रावला कित्याक म्हाका वचोंक जाय कॉलेजीक. हांव वचना तेच्या वांगडा कित्याक मम्मी कामान बिजी आहा आनी चाव बीन करपाक जाय. आनी हांगासर तुमी डेकोरेशन पळोवंक शकता. बड्डेचें डेकोरेशन काय अजून काडूंक ना. मम्मी सांगता आसुनी खंय तशेंच. कोणाची पुजा जाली पळय न्हू तेंचे फुगोट्यो वाजता फाटल्यान आनी मम्मीची हांगासर चालू आहा तयारी. तर ओमकाराक वचोन येवन पयलीं नाग घेवन फोन तेजे कडेन दिता कित्याक शूट काडूंक जाय. हांव काय वचना तेका लागून तेका म्हणटा पयलीं शूट घे म्हणून. आमच्या थंय लागींच नाग मेळटा, सो आमकां काय व्हडलें चड पयस वचपाचें पडना. ओमकार चलोन वयतलो आनी घेवन येतलो. सो तुमी पळया फुडें थंय तो दाखयतलो ओमकार तुमकां. तर फुडें पळया ब्लॉग. ओमकार वयता नाग हाडपाक लागून. नालो बीन तो न्हेसला. कृपया फ्रेंड्स हांगासर कितले उदीक भरता. आतां कमीत पावस पडला आनी इतले भरले हांगासर. चड पावस बीन पडत तर सारकेंच खुबूच भरता. तर पळया फ्रेंड्स, नाग हांगासर मेळटा. ही गणपतीची चित्रशाळा आसा. हांगासर नाग मेळटा. गणपती आसा हांगासर. नाग कशें मेळ दवरता हांव नाग आदल्या घरान व्हरून. आतां काय हांव नाग पुजिना, सो हांगासर हांव नाग दवरता आनी वयता मागीर दादा येवन पुजतलो. नाग हांगासर पुजता आमचो पळय. तर फ्रेंड्स आता आमी चाव घेवया. आयज चावे वांगडा कांय ना कित्याक आजून मम्मीचें कांय जावंक ना तयारी. तेका लागून आतां फक्त चाव घेवया. परेखा आनी हो आमचो ओमी वयता. हाय, कालूच तेका न्यू जॅकेट हाडला. दाखय रे घालांनी. एक जॅकेट शेणयलें तेणी खंय तरी. दाखय बॅक सायड दाखय. अशें बॅक सायडीन आहा आनी रातचें एक ग्लो जाता. फुडें कर. आनी थंय एक बारीकसो हांगासर एक लोगो आहा. तर चला फ्रेंड्स, 8 जावपाक फक्त 5 मिनटां उरल्या आनी तेका लेट जाता. A few moments later. 20 मिनटां आहा, 10 मिनटां सॉरी. म्हापसा आहा अजून. ड्रायव्हरूय येवंक ना. घरा वचपाक आतां. ओमकाराक आपयता थिएटरा कडेन व्हरोंक. नागपंचमी दिसा पळया. आतां असलेच दीस पळोवचे पडटले. लांब कॉलेज लागीं आसली तेन्ना ओके आसलें सगळें. आतां पयस म्हणटोच हेच दीस काडचे पडटा. कांकणां घेतल्या मम्मी खोतयेन आसा आनी गंगेक. आतां या पळोवया हो केन्ना येता ड्रायव्हर. तो 3 सुट्टली सारकी बस. 50 जाली. मातसो पावळ्यो गळटा. आमची बस भरल्या फाटल्यान. चला फ्रेंड्स, मागीर घरा गेल्या परत मेळटा फ्रेंड्स. आनी उबे रावून येयला. इतके पांय दुखोंक लागले न्हू आनी इतकी गरमी. आमी फुडेंच रावलेली तेका लागून ते बसीची हीट मारताली आनी गरमी जावंक लागली. तेका लागून ट्रॉपिकॅना हाडला. तर आतां फ्रेश जाता आनी देवाक पांयां पडून येता पयलीं नागाक. आनी मागीर तुमकां दाखयता हाचें स्पेशल कितें पळय न्हू तें. आतां पांयां पडपाक आनी मेळटा तुमकां. बरें आसतना रांदताली जेयताली खाताली आनी वयताली आपोप जाता न्हू. तें बरें आसलें. तें मागीर काय घरा पावप फुडें पळयात. नागपंचमीचे स्पेशल डीश म्हटल्यार पातोळी. आतां पातोळी खावया आमी. ती तरी देवाचो नैवेद्य. अशे पातोळी आसता.
नागपंचमीक स्पेशल केल्लेले आसता ह्यो गोंयान करतात सगळीच जाणां. हे सगळे भायले वायट वायट दिसता पण ते तांदळाच्या पिठा पासून करता आनी हो हळदीचो खोलो भायरसून घालता तो मागीर तो फ्लेवर येता तेका अशें. आनी भितून हे सगळे चण्याची दाळाचे मिक्सचर. चला फ्रेंड्स, तर आमी आतां खावया. A few moments later. नाग पावयता व्हरून ओमकार हो आतां पावोवपाचो आसता आनी मागीर दुसरे दिसा घरान हाडून घेवपाची ती मुर्ती. सो आतां आमी वयता पावोवपाक. चाची घंटा वाजयता आनी हांव फाटल्यान व्हिडियो काडयत वयता. तर आतां झाडांनी पावूंक जाय तेका. पयलीं तुळशी कडेन दवरूंक जाय आनी मागीर झाडांनी पावूंक जाय. कित्याक नाग हो सदांच झाडांनीच आसता, तेका लागून तेचे स्थान झाडांनीच, म्हणून झाडांनी पावोवपाचो आसता. उकलूंक जावना मातसो तेका बेश्टे उकल तेचो दवरलो पानां सकयल मातसो उकल बरें तेका उकलूंक ना पानाचो तेतूंतलो पानांतलो पुरो रे, पानारूच दवर रे. पूण नाका उकलता ते. A few moments later. पिझ्झा ऑर्डर आनी हांगासर आतां पिझ्झावाल्याक नेवोत हा दिसता, नाल्यार हरशीं घरा मेरेन येता. पूण आतां ओमकाराक धाडला रस्त्यार आनी ओमकार तो पळय घेवन येता आतां पिझ्झा ऑर्डर केल्लेली पळय न्हू ती फाटल्यान हवे येता. चला फ्रेंड्स, आतां पिझ्झा खावया वचून. स्ट्रीट लायट हांगा, स्ट्रीट लायटाच्या उजवाडाक हांव ब्लॉग करता. बाय आमचे गेले घरा पियू आत्तां जस्ट गेला. आजा चलो फ्रेंड्स, अभी खाते हैं पिझ्झा. ऑर्डर केल्या पिझ्झा, भाजी पनीर, दीदीन आपल्याक ऑनियन केल्या, ओमकाराक कॉर्न. फ्रेंड्स, तुमची नागपंचम कशी जाली आणि आमची सुद्धा बरी जाली. तर फक्त ओन्ली थिंग हांव मातशें लेट पावलें कित्याक हांव म्हापसा गेल्लेलें आनी येता आसतना बसूय नासली, ताका लागून लेट पावलें. तितल्या म्हणसर घरा येता म्हणसर ना पावपाचो टायम जाल्लो. पूण हांव पांयां बीन पडलें, नेवेद काडलो आनी रोकडोच मागीर ओमकारान पावपाक घेतलो. तर तुमकां व्लॉग आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा, जेणे करून व्हिडियोज अपलोड जाल्या उपरांत तुमकां नोटिफिकेशन येतलें पयलीं. आनी थँक्यू फॉर वॉचिंग. आनी तुमची नागपंचम कशी जाली ती कमेंट करून सांगा.